ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया मोडा मोगान ताची सेवा करया धन्या देवाक आमी महिमा दिव्या सर्व मिळून ताची स्तुती करया लागी सोडून ताका नमन करया मोडा मोगान ताची सेवा करया धन्य देवाक आमी महिमा दिव्या बापा पोता सोवे रावूंक येया तुमी देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुमी जेजूच्या सर शिसानो बाबा पोता सोवे रावोंक येया तुमी देवाच्या सर भुरग्यानो सेवा ताची करूंक लागी सरा तुमी जेजूच्या शिसानो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोक आणि पवित्र आत्म्या समोर वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो दादल्यान एक सुरे आसचे बरें न्ही देखून ताका फावो ती सांगातीन देवान रचली हे देवाचें योजन देवाचें निर्मोणे ओ बेस सृष्टी आरंभार देवान घडलोलो देवान कुशी वेल्या दादल्यान आनी स्त्रियेन एकवटा जाय मात्र न्ही ताज्या योजनान तांणी भरती जाय आनी ताजी कुशी पाळून कुटुंबा जिवितांत देवाच्या भुरग्यांक जल्म दिवन देवाची खरी वळख दिवन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच तांणी आसा जाय म्हणून देवान हें योजन सगळ्या मनशां कोळाक दिलां देखून आज आत्मीक रितीन हांगासर आमी सांगता मेळ्ळ्या खंय सरी तुमकां रेस्पराक इतलो लोक मिसाच्या बलिदानांत थंय ती हांगासर येवच्या पयलें तांचे खातीर देवाक अर्गां दिवन तांचे खातीर आनी तांचे जिवीत सुफळ जावचे खातीर येदोळूच हांगा आसलेल्यांनी मागून आज ह्या लग्ना बेसान तांकां एकवटांचे हें भाग न्ही जाय की वर्त तें भावां भयणीन देखून तांचे सांगता आमी आसा भावार्थांत एकवटांत मात्र न्ही तांकां धैर्य दिवंक आमी आसा न्ही तांकां रचलेलो देव तांचे समें आसा तांकां एकवट लायिल्लो जेजू तांचे समें आसा सदांच तांकां एकवटान दवरचो पवित्र आत्मा तांचे समें आसा म्हणलें तें धैर्य दिवंक हांगासर आमी आसा देखून वो एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या समें मात न्ही क्रिस्ताचे म्हणल्यार आमचो हो एकवट सदांच उरोवन दी आनी विश्वासपणान देवाची सेवा करूंक जेजू मोग करूंक आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरें जिवीत जिवंक देव तांकां आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून मागया आनी जर तर बरें आदारूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची फातकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविता फावो देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देव आसता तुझ्या
मधुर वैभवापासो आम्ही दोघं वागता सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकला स्वत सोमिया देवा देवाचे शेले तो संसाराचे पाप आमची जागृत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इथे पवित्र संघाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुझ्या सारख्या जेनेस्वरपाचे जाऊन रचलेल्या या तुझ्या भुरग्यांच्या विक्रमाचाराने आडलेनाचेर तुझो आशीर्वाद आम्ही मागता. तेंच सारखे संपूर्ण तरांतांनी जोडून या फुडा बापाक पुता पवित्रात्म्या साक्षावन जिवंक आनी बरें आदारून सदांच तुवें बसयलेलें तें जिवीत आपणावन हेरांक देख जावंक ह्या कुटुंबा जिवितांत तांकां गरजेचें करपा तूं तांकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. मुळ्यो पुस्तकांतले वाचप अध्याय 30 आनी 1 वळ दातावन 13 19 तावन 20 29 तावन 31 आदर्श पतीन सुगुणी पतीन कोणाक मेळत ती मोतयां प्रास मोलादीक तिच्या पतीचे काळीज तिचेर विश्वास दवरता आनी ताका कांयच उणें पडना. आपल्या सगळ्या जिवितांत ती ताका हित करता न्हय आहित ती बोकऱ्या लव आनी सण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तूर विणटा. ती चारकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राट धरता. ती दुबळ्यांक आपलो हात उगडता आनी गरजेवंतांक ती पावता. जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुणी म्हूण दाखयलां पूण तांचे सकटां प्रास तूं श्रेश्ठ. आकर्शण कपटी सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकणणी फावो. तिच्या हातांच्या फळांत तिका वांटो दिया आनी तिच्यो करण्यो शहराच्या दारवट्या कडेन तिका वाकणू. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हातल्या दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हातल्या दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. येता शांती तूं सांगोंक येता तुका तूं बरी खबर हाडले ता सोडवून तुका वासयता. घेवन येता शांती तूं सांगोंक येता तुका तूं बरी खबर हाडले ता सोडवून तुका वासयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. गावून येता सेवक तूं संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता परवसो सासरा बायच्या जिणेचो. गावून येता सेवक तूं संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता परवसो सासरा बायच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णन कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतरांची. पेद्रूचें पयलें पत्र
अवस्वर 3 वोळ 1-7 पर्यंत. सांपेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतले वचप. तुम्ही बायलांनी तुमच्या घोवांक विधेय जाय अशें तांचे मदले कोणी सुवार्ता सत मानिनात जाल्यार उतराविणेंस आपल्या बायलांची नितळ आनी देवभक्तींची साल पळोवन ते मोण बदलतले. तुमची सबाय जायनये बायली विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची आनी नेसलेल्या आंग वस्तुरांची, बगर जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोप आनी शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतयाची, जी देवा मुखार अदीक मोळादीक. हे परी पुर्विल्ल्यो त्यो शेगुणी स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो, देवाचेर त्यो बरवसतल्यो आनी आपल्या घोवांक काळजातल्यो. अशें सारा अब्राहमाक काळजावन जियेली, ताका ती धणी म्हणून उलो करतली. तुमी बरी जिणी जियेशात जाल्यार आनी कसल्याचीच भिरांत धरिना जाशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जालें. तेच परी तुमी घोवाणो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणलें मनान दवरून तुमच्या बायलांक सुदर्सून जियेया. तुमचे सवे एकाच जिविताच्या देण्याच्यो सहदायजिण्यो ती जाल्ल्यान तांकां मान दिया. हाचे वरवीं तुमचे मागणें फळादीक जावंक खंयचीच अडकळ आसची ना. देवाचें उतर हे. देवाचे वडुपकार. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्या सगळ्या जीवना. आराधुया आराधुया आज आमच्या सोडवंतारा. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्या सगळ्या जीवना. आराधुया आराधुया आज आमच्या सोडवंतारा. हालेलुया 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 दरबाराचा सर्वेस्वरा उल्हासूया. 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 सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 2 आनी वळ 1-11 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 2 वर्सेस 1-11. काना शहरांतलें लग्न. 2 दिसां उपरांत गलिल्याच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूच्या आवयन ताका सांगलें तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तो ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवाचे सुदाचाराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचेत आसले पत्राचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी तांणी ते खांट पर्यंत भरले. ताणें तांकां म्हळें आतां तांतलें थोडें खाडा आनी जेवणाच्या खारबाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी वर्न दिलें. जेवणाच्या खारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हणून ताका कळीत नासलें. उदक उसपोवन वेल्ल्या साकरांक मात्र तें कळीत आसलें.
देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार ही उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार आसो दिता, पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें असर हें जेजून गलिलियाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शिस ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता, तो तुमकां कितें सांगता तें खरा. कितें जेजू सांगता तें करूंक आनी जेजूची खुशी पाळूंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाक मानवाता तें जिवीत जिवंक खुशी व्हरतल्या बाबा विक्रम ॲडलेन आनी तांच्या नांवान हांगा जमो जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, 2 दिसां पयलें इंग्लंडाची राणी क्वीन एलिझाबेथ अंतरली 90 आनी 100 वर्सांच्या प्रायर. पूण 90 आनी 100 वर्सांच्या प्रायरी तिच्या मुखामळ तुमी पळयलां तर ती परस जळटली. तिच्या मुखामळाचेर ती सोबाय, आत्मीक सोबाय, दैवीक सोबाय परस जळटली. आनी ती पोर अंतरलेल्या उपरांत कालच म्हाका एक मॅसेज आयल्या तिजो फोटो आसून आनी तिणें एक स्टेटमेंट दिल्लें, द प्रिन्स ऑफ पीस जीसस इज माय गायड म्हणून, देरफॉर आय एम एबल टू लिव लायक दीस. द प्रिन्स ऑफ पीस जीसस इज माय गायड, देरफॉर आय एम एबल टू लिव लायक दीस म्हणून. शांतीचो कुंवार म्हणलो जेजू म्हजो कितें जावन आसा, गायड म्हळ्यार सोलोसो गवळी जावन आसा. देखून आज हांवें जिवीत आपणायलां. तुका आनी म्हाका आमकां कोण चलयता. आज भाविक्राम आनी ॲडलीन हांगा तुमी पावच्या पयलेंच आमी अर्गां दिता आसतना सकाळीं 8 ते 9 वरां पर्यंत बाबा नैजिलान तुमच्या खातीर अर्गां दिली आनी अशी अर्गां दिली की आज तुज्या त्या उतराक, तुज्या त्या सताक, तुज्या त्या मोगाक ती आज साक्ष जावन आसात. ती साक्ष जावन आसात. तुम्ही सडावात ओकले न्हवऱ्या खातीर त्या सवा घालतात, या कितें म्हणटात भावार्थाची मागणी करतात न्ही. हांकां त्या भावार्थाच्या मागण्याची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार आज जैतो काळता देवाचें उतर आयकून ते स्विकार करून सत्पून मानून घेवन तें जिवीत तांणी जोडलां. ते कालतेपण, ते सादेपण, ते बोळेपण, ते मनशापण, ते भक्तीपण, ते देवासपण, तें बरें आदारचें तें बरें मोण तांणी येदोळूच जोडलां. देखून आज तांकां हें भाग फाव जाला. आमकां संवसारांत जावं पळय जायतो लोक येता, वर आयिल्ल्या बरी येता, ताका तो काजारचो वर म्हणटात. पूण हांगासर तशें न्ही. आनी कितें तुमकां तुमच्या जिवितांत घडलां जावं पळय तुमच्या फिरगजांनी तुमकां तुमचे रेस्पेर करूंक तांणी इन्कार केलें, त्या वरवीं आज हें भाग तुमकां जेजून फाव केलां. जेजूक वळखल्या भुरग्यां सांगता, ताच्या एकवटांत आसलेल्या भुरग्यां सांगता, हें जिवीत तुमी येदोळचो जोडलां आनी की व्हडा मापान वर्त्या मापान जोडूंक वो अवकाश, वो संदर्भ, हें भाग तुमकां जेजून दिला. असलें भाग कोणाकच मेळचें ना भाव भयणी. हांगा आसलेल्या थोड्यांक आज हांव शिकोवन दिता आनी तिका दुखोवंक पुरो. कित्याक तुमी संवसारा पळोवन जियेतलीं आनी संवसारांत उरतलीं म्हूण चिंतात की. संवसारांत जियेतलीं, संवसारांत ससनाच्या ससनाक उरतलीं. देवाचें उतार कितें सांगता, जुवाच्या पयल्या पत्रांत 2 आनी 17 कितें सांगता आयका. 1 John chapter 2 verse 17. संवसार आणि ताच्यो वंदोवणी अंतरतल्यो. पूण वो संवसार वैभव मात्र न्ही, तुमचो दाबाजो आचारान संभ्रम संवसारी रितीन केल्ले सक्कड अंतरतलें. पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा. तो मात्र सदांकाळ उरता, बाळता, जियेता. आज देखून भाव भयणीनो, देवाच्या उतरा प्रमाणे हें भाग ओ भेस देवान तांकां फाव केला. उत्पत्ती ग्रंथांत 1:18 कितें सांगता. उत्पत्ती पुस्तक 1:18. प्रत्येक जावं उत्पत्ती ग्रंथ 2:18. जेनेसिस chapter 2 verse 18.
आणि सर्वेस्पर देव म्हणालो सरस्प देव म्हणालो मनशान एक सुर आसचें बरें वळ्यान मनशान म्हळ्यार दादल्यान एक सुरे आसचें बरें न्ही बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून फावो दितलो. तसली सांगातीन हांव करतलो म्हणालो. आनी 21व्या वेळेंत जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 21 to 24 तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली. वळ्यान मनशाक देवान रचलो ताच्या सारक्यासो सुरपायसो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला करतो मोगासो. देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला करतो मोग. पण दादल्याक देवान ताच्या सारक्यासो सुरपायसो रचलो. स्त्रियेक देवान कशें रचलें आतां ऐका. तो न्हिदेंत आसतना दादल्याक गाड न्हिदेंत घालो म्हणटा देवाचे अवतार. दादल्याक कळोंक नजो इस्त्री खंय जावन आयिल्ली. आज तुमी सैरीक सोदता तर तुमकां जाय जाल्ल्या भशेन न्ही. पण हांगासर देवाचे उतर सांगता दादल्याक गाड न्हिदेंत घालो. दादल्याक कळोंक नजो ताची सांगातीन खंय जावन आयिल्ली कोणें दिल्ली म्हणून. कालच सांजेर एका भयणीच्या ऑस्ट्रेलियांत म्हाका फोन आयले नंबर आयले म्हूण काडल्यान मुखाल वर आयकून म्हाका बेजार जालें. फेब्रुवारीन तांचें काजार जालां आनी ते वचून ऑस्ट्रेलिया पावलां. काजार जाल्लो सोलो आनीक हांकां मंगळुरांत उरला. ताची 20 जाल्या येता म्हणून फेब्रुवारी जालें मार्च जालें एप्रील जालें जून जालें जुलय जावन ऑगस्ट जावन सप्टेंबर आयलो. फाल्यां येता येवच्या म्हयन्यांत येता म्हणून फाटींग घाला. मात्र आतां ताणें टोटली ब्लॉक केला. ताका बायल नाका ताका आवय जाय. आवयच्या पासल्यांत आसा खुशी वेल्ली ताणें काजार जावंक. पूण आज ताका बायल नाका. ते रडटा म्हाका डायवोर्स दिवंक नाका फादर म्हाका वेगळो आसार नाका फादर हांवें सोडलो बेस्ट म्हाका सांबाळूंक जाय फादर. पूण ताणें सगळें ब्लॉकूच केलां. कित्याक मनीस तुमी सोदून केल्ली सैरीक. पण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान आनी मनशातान काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली. देवान त्या बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. आनी उपरांत त्या दादल्या मुखार हाडली. दादल्या कळिता सागी खंय जावन आयली म्हणून सांगा. दादल्यान सोदून हाडली की ताच्या हातांनी ताणें सृश्टी केली की कोणें ताजे खातीर केली. वळ्या आनी गे भाव भयणी आज तुमच्या जिणे सांगात्याक ह्या सांगातीन तुमी विसूंक सोदता जाल्यार देवाक विसूंक सोडा. त्या दाळा तुजी जिणे सांगातीन तुजे सवेंत आसतले. तुजो जिणे सांगाती तुजे सवेंत उरतलो. आज कितले वेगळे आसार जाल्यात कितले डायवर्स जाल्यात. मात्र न्ही काजार जिवितांत जिवची घोव आनी बायलां विंगड आसा. कित्याक तांणी आशिल्ली तांणी सोदून तांणी खुशी वेल्ली देखून तो अशें जाला. देखून हांगा देवाचे उतर सांगता देवान ताजी बोर काडली आनी त्या बोरीत एक स्त्री रचली. देखून आमी म्हणटा हाडाचे हाडती मासाचे मासती देवाच्या हातान रोपे ते जाल्ले. हाडाचे हाडती मासाचे मासती देवाच्या हातान रोपे ते जाले. दादल्याची बोरती नारी ती जाली. दादल्याची बोरती नारी ती जाली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन. देखून एक स्त्री दादल्याच्या तकलेत जावन येवना ताजेर पदवी सोलोवंक. एक स्त्री दादल्याच्या पायांत जावन येवंक ना बायलेक गुड्डावंक. एक स्त्री आयल्या ताच्या कुशीच्या बोरीत जावन म्हळ्यार ताच्या बुजाच्या पोंदा ताणें सांबाळचे खातीर. एक स्त्री आयल्या दादल्याच्या काळजाच्या त्या गुंड्यात जावन ताणें तिचो मोग करच्या खातीर. आज हे मनीस विसराला. एक पिक्चर मेसेज हांवें पळयली.
म्हणजे व्हॉट्सअपाचेर हांवें सेव करून दवरल्या. घोव 4 फीट, बायल 7 फीट. घोव 4 फीट आणि बायल 7 फीट आणि सकला बरयलां ह्या गोवान ताच्या सगळ्या जिवितांत बायलेक एक थपाट मारिल्लें ना म्हणून. या गोवान त्या बायलेक एक तरी थपाड. हांवें बाबा लॉरेसा सांगलें तूं बेजार करी नाका, तूं 7 फीट प्रामिळा जावं पुरो 4 फीट, पण हांगा दादल्याची उंचाय कितली 4 फीट, बायलेची उंचाय कित्याक ताणें थपाट मारूंक ना? हें तुमकां कळटा. तुमच्या गोवांक ह्या तुमच्या बायलांक थपाट मारूंक तुमकां ती तितली लांब ना, ह्या तुजो गो तितलो मोठो ना न्ही. आज पळय ह्या भाव भयणीन, देखून आज आमी कितलें शिकोवंक आसा. देवाच्या उतरां मुखार कितलीं स्वता आमी जाणा जावंक आसात. देवाची खुशी आमी जाणा जावन ती आमी पाळूंक आसा आनी त्या वरवीं जिवीत आमी जोडूंक आसा आनी देवाक मानूं आतां तें आमी करूंक आसा. देखून आज हें भाग हांकां फावो जाला. हांगासर देवाचें उतर आयकून आयच्या पयल्या वाचपान मोनयो आवस्वर 31 आनी ओळ ऐका. 31 आनी ओळ 10 ते 13 पयलें ऐका. आदर्श पतीन देखून कोणी जावन दी ती स्त्री, हर एकल्या स्त्रियेन ह्या पतीन हें जायची आदर्श देखी बरी तेजी. कशें मरयेक म्हणटा स्त्रियां भितर तूं सदैव स्त्रियां भितर सदैव कोण येवनी मोरी. देखून मोरयेची देख घेवंक तुका आनी म्हाका आमकां एक वाट आसा. देखून आदर्श पतीने विशयान कितें बरयलां? सुगुणी पतीन कोणाक मेळत? सुगुणी शेगुणांनी बरयल्ली. पयलें आमच्या मालगाड्या म्हणटात न्ही, माय म्हणटा शेगुणाची सून, माय म्हणटा बरे तिचे गुण, वाड्यांतलो लोक सगळो खुशाल जाला, आतां येता म्हूण शेगुणाची. आतां वाड्यांतले खुशाल जायनात. कित्याक म्हळ्यार शेगुणाच्यो येनात, बऱ्या गुणाच्यो मेळनात. हांगा पळया शेगुणी स्त्री आनी एका शेगुणी स्त्री थंय आसा जाल्ले गुण कितें वास? ती मोतया प्रास मोलादीक. पळया न्ही, तुका बायल जाय की बंगार जाय? आज जायत्या जाणांक दादल्यांक बायल नाका, तांचे बंगार जाय. आज सभा जाण सोदतात बायली सोबाय. हांवें आनी एक कोटेशन वाचलें, लूक फॉर अ हजबंड हू हेल्प्स यू, नॉट हू इज हँडसम. एका दादल्याक एका स्त्रियेक सोदताय जाल्यार तुका कोण पळय कुमो करूंक शकता, कोण तुका सांगात दिवंक शकता, कोण तुज्या गरजान पावता ताका सोद. न्ही सोबायाची बावली. कित्याक मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें तुजी म्हजी आमची बायली सोबाय व्यर्थ म्हणून आमकां आयकूंक मेळटलें. आकाशान कापाटी म्हणल्यार आमकां आयकूंक मेळटलें. देखून तिच्या पतीचें काळीस तिचेर विश्वास दवरता. आज ॲटलीन जावन आसा एका मोतया विक्रमाक. देखून ताजो विश्वास ताच्या बऱ्याक शेगुणाचेर, गुणांचेर, भक्तीपणाचेर न्ही. कितलें म्हाका मेळ्ळें, कितें ताणें हाडलें. आज सक्कड संवसारी लोक तेंच पळयता न्ही. आयच्या दिसांनी पयलें सरी जावच्या पयलें घरा गुजिरी आसा घेवन पयलें सारतात. घरा गुजिरी आसा घेवन पयलें सारतात. कोण ती गुजिरी? आवय बापाय आनी कोण? या कोणी अवकार नणंद या नंडाई मात्र न्ही. आज कितें सोदतात? सांबाळ कितलो. खुद्दू विंगड घर आसागी, भोवंक कार आसागी, जाय जाल्यार बरी आमकां केदाळ जाय तेदाळ भायर वचूंक फ्रिडम आसागी. आज पवित्र पुस्तकांतली सतां ती नेनान देखून आज सगळें कुटुंबां जिवीत, लग्नां जिवीत आज अशें जालां भाव भयणी. देखून सो आज हांगासरल्या तुका आनी म्हाका आमकां पळया न्ही. मोतयां हांवें सून दिल्ल्या बरी देवाचे उतार आमकां आज सांगता. कितें वाचलें? तिच्या पतीचें काळीज तिचेर विश्वास दवरता. विश्वास, ट्रस्ट. तातूंत टी काडल्यार उरता रस्ट. समजून घेया. विश्वास इंग्लिशान म्हणटा ट्रस्ट, तातूंतले टी एक गेल्यार उरता कितें? रस्ट. म्हळ्यार कितें?
कलंब या कितें म्हणटा तुमी माती. तेका विश्वास गरजेचो. आज जायत्यांक देवाचेर विश्वास ना देखून तांचें जिवीत तशें जालां. आनी जर तर आमचेर एकामेकाचेर आमकां विश्वास ना तरी आमी चलवता आमच्या ह्या कुटुंबा जिवितांत आमकां खंडीत मुखार सरूंक जावचें ना. देखून तिच्या पोतीचो विश्वास तिचेर आनी ताका कांयच उणें पडना. आनी तेन्ना कांयच उणें ना. मदर तेरेसा केदार म्हणटाली डोंट ट्राय टू बी फ्रुटफूल बट ऑलवेज बी फेथफूल म्हणून. हांवें जैतवन जायचें, हांवें सुफल जायचें, हांवें ग्रेस्त जायचें म्हणून चिंते नाका. डोंट ट्राय टू बी फ्रुटफूल बट ट्राय टू बी फेथफूल. म्हणजे तुज्या जिवितांत प्रामाणीक जा, विश्वासी जावची. आमकां जायते बटेन शिकोवन दिल्या. ल्हान संगतींनी कोण विश्वास दवरता तो व्हड संगतींनी विश्वासी. करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी. सेवेन तुझ्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता विश्वासी. सेवेन तुझ्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी, सदांच रावता. देखून मागीर ती भास दितली सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलो, हांव तुका विश्वासी रावतलें म्हणून हांगासर देवा मुखार आनी देवाच्या पर्जे मुखार ती साक्ष जावन भास दितली. आनी विश्वासी रावल्या मात्र देवाचो आशिर्वाद तांचेर, तुमचेर, आमचेर सर्वांचेर आसतलो. आनी मुखार आपल्या सगळ्या जिवितांत ती ताका हित करता. हित करता, हित करता म्हळ्यार बरें करता. तांची मन अशें जायचें, विक्रमाचें मन अशें जायचें, एडलिनाचें मन अशें जायचें. हांवें कितलें बरें करीत तुका, तुवें म्हाका कितलें बरें करीत म्हणलें न्ही. देखून तो जॉन एफ कॅनेडीन म्हणलें न्ही वॉट द कंट्री कॅन डू फॉर यू इज नॉट इम्पॉर्टंट, वॉट यू कॅन डू फॉर युअर कंट्री इज मोर इम्पॉर्टंट. देखून एका पतीन म्हजी बायल म्हजे खातीर कितें करता म्हणलें विचारचें गरजेचें न्ही. हांवें म्हज्या बायले खातीर पतीने खातीर कितें करियेत म्हणलें सांगचें चिंतचें चड गरजेचें. देखून कितलो त्याग तुवें करीत, कितलो मोग तुवें दाखोवेत, कितलो विश्वास तुवें दाखोवेत. तुवें विचारूंक आसा, ताणें विचारूंक त्या दाळा पळया. देखून देवाचें उतर म्हणटा ती कितें करता, ती ताका हित करता. हित करता नाही अहित. अहित न्ही केतनाच. सकडा मुखार म्हाका मान जायचें, म्हज्या घोवा सक मान जायचें म्हूण केदाळच चिंती नाका. ह्या सकडा मुखार म्हाका मान जायचें, म्हज्या बायलेक हक मान जायचें म्हूण केदनाच गोवान चिंतचें न्हय. हित जायचें, बरेपण आशें जाय. पेल्याचें बरेपण आमी आशेता जाल्यार आमकां बरेपण खंडीत मेळटा. हांवें जायते फावट सांगलां कितलें पूण तूं करताय तितलें पूण तुका मेळटा. कितलें पूण तूं करताय तितलें पूण तुका मेळटा. आज जायत्यांक पूण मेळना कित्याक तुमी पूण करिनात. दिवन पळय मेळटा गिनांगी पळय. एक हांसो दाखय तुका फाटीं हांसो मेळटात गिनांगी पळय. तूं मुजी मुखार बरी करताय तुका करतात. आज कितें समजना तुका आनी म्हाका आमकां. एक हांसो दिल्या कशी पाटो दुस्मान जाले तो आसतात म्हणना कित्याक म्हाका तो खातोड भोवंक जायना. कित्याक देवाचें उतर सांगता रोमाकारां पयल्या पत्रांत तुजो दुस्मान तानेला तर ताका पियोंक दी, भुकेला ताका खावंक दी म्हणटा. आवासवर 12 आनी वळ 18 तो नायका. रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18 ऑनवर्ड्स. 7 दीस जाल्यार तुमकां तांगता ते तुमकां तांगता ते प्रमाणे सोमेस्त लागीं तुम्ही मोगांची येया. म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल पारीकपण घेवचें न्ही. तें देवाच्या क्रोधाक सोडा. पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा. बदलाक हांवच ते पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पोर. वय मुखार हाच्या की वर्ते पवित्र पुस्तकच म्हणटा. आतां हांव सांगता म्हूण चिंती नाकात. पवित्र पुस्तक सांगता देवाचें उतार सांगता तुजो दुस्मान बुकेला तर ताका जेवंक दी. तो तानेला तर ताका पियोंक दी. अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडा दाळटलो. आनी 21 वळ 21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. बदलाक बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा. तुजें बरेंपण तूं सांडी नाका. कोणी कितलेंय वायट करून दीत ताजे लेख तुका आनी म्हाका आमकां नाका. तुवें आदारचें बरेंपण केदींक सुणें करिनाका. देखून हांगा देवाचें उतर म्हणटा ताजें कितें वाचलें तुवें आपल्या सगळ्या जिवितांत ताका हित करता न्हय हायत मात्र सगळें काम खालतिकायेन करता. मुखली वळ वाच.
ती बकऱ्यालो आनी सण सोदून हाडटा आनी आपल्या हुशार हातांनी वस्तूर विणटा. आता जावं प्रंग दिला त्या सुगुणी स्त्री विशांत वस्तूर विणच्या विशांत. पूण तुज्या कुटुंबांत आज कितें म्हणटात रोल बदलला. रोल म्हळ्यार गुत्ताय बायलेचें काम घोव करता, घोवाचें काम बायल करता. वय आज घोवांनी रांदीचें पडटा, घोवांनी वचून पुराय पुसीचें पडटा, घोवांनी झाडीचें पडटा. एक हांवें व्हिडियो पळयलो, एकलो तरणाटो झडटा पुसता ओमत्या पडोवन धरून घासता आनी एकलो आयलो. तूं तुजो उडपी न्ही गी, तूं ताजे कडेन काजार जावंक येताय न्ही गी, ताजे कडेन हें काम करताय. वय हें काम केल्यार मात ताजे कडेन हांव काजार जाता म्हणालें. म्हळ्यार सर्त हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार, दोळ्यांक दोळ्याचें काम, कानाक कानाचें काम. वय मू वय की न्ही. त्याच भशेन हांगा एका पत्नीक पत्नीचें काम, दादल्याक दादल्याचें काम, घर सांबाळचें काम, ह्या हाण घालचें काम, ह्या स्त्रीक घर सांबाळचें, भुरग्यां सांबाळचें काम. पूण आज हे रोल म्हणटा आमी बदलल्यात. देखून देवाचे उतर कितले आमकां परत आमी पळया देवाच्या उतरां मारिफात आमी जियेचे म्हणून आमकां वाट दाखयता. आनी उपरांत 19 आनी 20 1920 ती चरकाक आपलो हात घालता आनी आपल्या बोटांनी राट धरता. ती दुबळ्यांक आपलो हात उगडता आनी गरजेवंतांक ती पावता. बरेपण घाली तुमचें मात्र न्ही. मागीर आमकां आयको मेळटलें दुसऱ्या वचपांत तुजें बरेपण पळोवन हेरांनी बावडता, नकलेल्यांनी बावडता घेजे म्हणटा देवाचें. देखून हांगा कितें आमी आयकलें, ती दुबळ्यांक आपलो हात उगडता आनी गरजेवंतांक ती तांच्या गरजांत पावता. नात गी आमच्या समाजान पयलें हांव कितल्याच जाणांक हांव भेटलां, दुसऱ्यांचो हुस्को तांकां हेरांच्या गरजांत पावचें, शेजार आसल्यार तांच्या गरजांत पावचें, कोणी आयल्यार हात उखलून दिवचें, कोणी सैरी आयल्यार तांकां बऱ्यांतलें बरें रांदून दिवचें. आतां ना कितें नीप दिवंक आमकां भायर वचोंक आसा, तूं फाल्यां हें म्हणटात, ती गेल्या प्रणी भितर येतात. आज पळया न्ही बरें आदारूंक अवकाश आसा जाल्यार आमी सुकोवन काडून घेता भाव भयणी. देव जाण आमचें मन, देव जाणा. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता गरजेवंतांक ताच्या गरजांत पाव. आनी उपरांत 29 जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुणी म्हूण दाखयला. देखूनच हें गरजेचें. तूं शेगुणांनी बरुल्ली म्हूण दाखोवंक जाय. ताका एका म्हज्या कांतारांत आसा न्ही, कर सोसनीक कर दयाळ, कर सोसनीक कर दयाळ, शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगाळ, शेगुणांनी बरोवन म्हाका कर मोगाळ. सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळोन ये, सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये. कितें वाचलें आमी? जायत्या स्त्रियांनी आपूण सुगुणी म्हूण दाखयला. देखून दुव्यांनी हांवें आमकां विचारची आमी सुगुणी म्हणून आमी दाखयलां गी, आमी शेगुणांनी बदल्यावंक गी. आमकां विचारलें आमचे ते शेगूण आसात गी, असले बरे गुण. आनी उपरांत एक पूण तांचे सगळ्यां प्रास तूं श्रेश्ठ. जानवायन बरयली, देवभक्तेन बरयली, देवाच्या मोगान बरयली, देव भिरांतेन जिवची, आपल्या पतीचो मोग करची, ताच्या गरजांत पावची, ताका विश्वासी रावली. ती स्त्री श्रेश्ठ. पूण मुखली वेळ आमकां सत्राय दिता. हें सोदिनाकात. कितें तें? आकर्षण कपटी, आकर्षण कपाटी, सोबाय व्यर्थ, सोबाय व्यर्थ. आज जायतो लोक सोबायक पिसवून ताच्या आकर्षणाक पिसवून आज फटोवन पडला. सोबाय एका पिढे वरवीं पुरे नासता. आमी वाचता इसायाच्या बुकांत 10:3 आनी 16 पळया, इल्लो अंकार सोबायचो अंकार, इल्लो फॅशनाचो अंकार, इल्लो तुज्या नेसनाचो अंकार, इल्लो तूं सगळ्यांनी गोरे म्हणलो अंकार, ह्या बोरे म्हणलो अंकार कितें करता तुका म्हाका आमकां आयका. आयजा चॅप्टर 3:16 सर्वेस्पर म्हणटा हांव म्हणना फादर जेरियो अशें सांगता म्हणा नाकात. सर्वेस्पर देव म्हणटा कितें म्हणटा? सियोनाच्यो धुवो गरवी, सियोनाच्यो संवसारांत आसलेल्यो स्त्रियो गरवी जाल्यार कितें जाता? तो आपल्यो तकले उबारून आनी तुज्या हंकारान, तुज्या जानवायन, तुज्या कालबुदवंतकायन, तुज्या ग्रेसकायन, तुज्या वटपणान जर तर त्यो स्त्रियो
आपले तकले उबारून आपले तकले उभारून चलतात आणि आपले डोळे मारून हे दोळे वाटावून या मारून चलतात लहान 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 पावला लहान पावलांकन कॅटवॉक कन चलतात आणि पायजण असो पायजण असं चमचम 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 आवाज कन फॅशन कन चलतात देखून सर्वेच पोर आता ऐका असल्या स्त्रियांची गत किती जाता म्हणे सरस्पोर तांकां सांगता सियोनाच्या दुवांचे माते खोर्जीन खंय भरतलो गेली तुझी सोबाय सियोनाच्या दुवांचे माते खोर्जीन भरतलो आणि सर्वेच पोर तांच्यो तकल्यो बोडक्यो करतलो कितली सोबीत आसूं दिसली स्वप्न सुंदरी तिची तकली बोडकी जाल्यार तिच्या वनी सोबीत बोकडी आसता वैगिनीक पळया देखून आमी कितले कालते जावंक आतां पाटी ये तुजें आकर्शण कापाटी सोबाय व्यर्थ आनी सोबाय बायली सोबाय व्यर्थ भाव भयणीन आमकां दुसऱ्या वचपाक मागीर पेद्रूच सांगतालो तुमचो पयलो पाप साहेब तो सांगतालो ताजें तरी ऐका म्हजें आयकोंक थोड्यांक नाका कितें आकर्षण कपटी आकर्षण कापाटी सोबाय व्यर्थ सोबाय व्यर्थ पूण जी स्त्री सर्वेस्पराक भियेता तिका वाकणणी फावो हा सरस्वतीची बिरांत न्ही गोवाची बिरांत पयलें तुका म्हाका आमकां आसोंक जाय कोणाची बिरांत न्ही खंयच्याय याजकाची बिरांत खंयच्याय पदवेदाराची बिरांत तुका म्हाका आमकां नाका देखून म्हाका 27 वर्सां जावन सरस्वतीची एकल्याची बिरांत शिवाय कोणाचीच बिरांत म्हाका ना हांवें सांगलां तुमकां हांव कोणाकच भियेना आनी कोणाकच बेश्टयना तुमी कित्याक भियेतात हांव नेना हांव कोणाकच भियेना कोणाकच बेश्टयना पूण थोडी तुमी कित्याक भियेतात म्हाका पळोवन म्हाका मेळोवंक हांव नेना तुमी कोणाक भियेचे एकल्याक मात कोणाक देवाक एकल्याक मात देखून हांगा हे बरयलां सरस्पराक भियेता ती स्त्री तिका वाकणणी फावो वाखाणणी फावो मोरी सरस्पराक भियेली वय मू देखून तिणें म्हळें तुज्या शब्दा प्रमाणे तुजी खुशी म्हजे तें तुजें योजन म्हजे तें तुजे वाटो म्हजे तें तुजी चिंतना म्हजे तें हाका म्हणटा सरस्वतीची बिरांत जेन्ना देवाची खुशी आमी करता त्या दळा तूं म्हणटाय तूं सरस्वतीच्या बिरांतीन जियेताय आनी मानिवळ तिच्या हाताच्या फळान तिका वांटो दिया आणि तिच्यो करण्यो शहराच्या दरवटे काडे तिका वाकणू सरस्वती भियोन चलतल्या स्त्रियांच्यो कितें म्हणटा वावरू फळादीक सारकें का सरस्पराक भियोन चलतल्या स्त्रियांचो जावं दी दादल्यांचो जावं दी वावरू फळादीक कीर्तन 120 आनी 8 वळी 1 आनी 2 ऐका Psalm 128 verse 1 and 2 जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराक भियेता सरस्पराक भियेता जावं दी एक स्त्री एक दादलो जो कोण सरस्पराक भियेता आणि त्याच्या वाटाने आनी ताच्या वाटांनी ताच्या कुशे प्रमाणे ताच्या उतरां प्रमाणे जियेता तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तो मनीस भागी आनी तुज्या हातांच्या वावराचें फळ तुका मेळटलें आज तुमकांच तुमी सरा तुमच्या हातांचें फळ कोण कोण खातात हाजो अर्थ कितें जायती तुमकांच तुमी सरा तुमच्या हाताचो तुमच्या वावराचो फळ कोण कोण खातात कित्याक तुमी तांकां भियोवन रीण काडिल्लें तुमी तांकां भियोवन रीण दिल्लें तुमी तांकां भियोवन उदार दिल्लें तुमी तांकां भियोवन दक्षिणेन दिल्लें आज वैगिनींग पळया तुमकां जायत तेणी लुटलां पूण हांगा देवाची उतर सांगता जो मनीस कोण तो मनीस सर्वेस्पराक भियेता सरस्पराक भियेता आणि त्याच्या वाटाने आनी ताच्या वाटांनी चलता तो बागी तो मनीस भागी तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें तुकाच खावंक मेळटलें आज मेळ्ळां की तुमकां मेळटा की तुमकां मेळ्ळा जाल्यार सरस्पराक भियोन चला ताच्या वाटांनी चला ताची खोशी पाळा तो कितें सांगता तें करा विज्ञान काय को मेळटलें शुभ वर्तमानांत मात्र न्ही देखून एका स्त्री विशयांत अशें देवाचें उतर तिका तयार करता जाल्यार दादल्या विशयांती आनी स्त्री विशयांत परतान आमी आयकता पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचप 3 वळी 1 ते 7 1 Peter chapter 3 verse 1 to 7 वयर कितें बरयलां दादले आणि स्त्रियो दोगांय की आतां दादल्याक विंगड न्ही दादल्यांनी कशें आसाचे स्त्रियांनी कशें आसाचे देवाचें उतर कितें सांगता तुम्ही बायलांनी तुमच्या गोवांक विधेयसायचे विधेयपण कालतेपण विश्वासीपण आज तें उणें जालां आमकां विधेय जावंक नाका कित्याक साबार दाखले हांव दिवंक शकता पूण हांगा वेळ पावचो ना एकलो भाव परगांवांत आसलो शिकल्या एका चेडवा कडेन काजार जालो ताका आपूण व्हरून गेलो
आणि सुमार ते 2 वर्सां ताका शिकयल्या या ताज्या बैले काम नातलें आनी तें एक डॉक्टर आनी वो खाली 10th की PUC केल्लो जाल्यार ताका पोसतलो ताज्या कामान पूण थंय 2 वर्सां अंची वळख जाल्ल्या उपरांत या बरें शिकिल्ल्या ताज्या बायलेक काम मेळ्ळें व्हडल्या आस्पत्रेंत वो 200 जोडटा जाल्यार तें 800 जोडटालें आनी त्या दिसान तूं कोण रे तूं कसरो रे तुका कांय मोल ना रे म्हणालें एक दाखलो मात तुमच्या मुखार हांवें दवरलो पळया न्ही जतना पयशांची गिरेस्कायची आनी कळ्ळें हें अहंकाराची परिस्थिती येता अशें जाता देखून देवाचो कितें म्हणटा स्त्रियांनी तुम्ही बायलांनी तुमच्या गोवांक विधेय जाय पयलें देवाक विधेय जाय मागीर गोवा विधेय जावंक जाता कित्याक ताणें दिल्लो वय की न्ही कोणाक देवान ताका दिल्लो वय मू वय की न्ही देखून आवय बापायक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एकवटा दादलो स्त्री थंय एक जावन आवय बापायक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एकवटा दादलो स्त्री थंय एक जावन देवान जें जोडलां कोणेंच मोडचें न्हय देवान तें जोडलां कोणेंच मोडचें न्हय तिचे भायर दादल्यान कोणाय घेवचें न्हय तिचे भायर दादल्यान कोणाय घेवचें न्हय देखून दादल्यांनी तिचो कसो मोग करूंक आसा मुखार आयकुया अशें तांचे मदलें कोणी सुवार्थ सत्मनीनांत जाल्यार उतराविणेंच आपल्या बायलांची नितळ आनी भक्त बिरांतीची साल पळोवन ते मन बदलतले देखून आमी हांगा देवाची उतर दिवची गरज ना तांची साल तांची जमकण तांची जिवची रीत पळोवन हेर बावरता घेतले म्हणटा देवाचे उतर साक्ष दिवची गरज न्ही साक्ष जावची गरज साक्ष दिवंक आमी जायते बडबडयेत हांगा साक्ष दिले जायते आसात आज त्या साक्षेक कांयच मोल ना कित्याक म्हळ्यार जी साक्ष तांणी दिल्ली ताजे विरोधूच ते जिवन आसा साक्ष दिवची गरज न्ही साक्ष जावची गरज देखून हांगा त्या स्त्रीचें भक्तीपण पळोवन तिचें सादेपण पळोवन हेर भावार्था घेवची वाट उक्ती जातली देखून मुखली वट सांगता तिजी सोबाय कसली सोबाय तिणें आपणाय जाय का तुमची सोबाय जाय नये बायली विणलेल्या केसांची भांगारा शिंगाराची हे म्हजें उतार न्ही आज जायतो वेळ आमी ह्या खातीर करचें भाव म्हयनो बायल्या सोबाय खातीर पूण देवाचें उतार सांगता तुमची सोबाय जाय न्हय बायली विणलेल्या केसांची भांगाराची श्रृंगाराची आनी नेसलेल्या आंग वस्त्रांची बगार पळया बगार जाय जय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची भितर बरें आसा जाल्यार भायर परजळ आसा देखून हांवें सांगलें क्वीन एलिझाबेथ 9 आनी 6 वर्सांच्या प्रायर ती अंतरली कालनेपूर पूण तिची भितरली सोबाय तितली आसली की बायलांनी ती सोबतली आज साबार जाण जर तर आमी भितर सोबीत ना भायर आमी कितले आटनेट केल्यार सोबीत दिसना भियेनाकात तुम्ही साडो न्हेसा भांगर घाला लिपस्टीक घाला कितले आटनेट करा भितर आमी सोबीत ना तर बायलान आमी सुरपाना कितले दिसतले कित्याक आमच्या तोंडार मुखामळार परजळ आसच्या बदला खळबन दिसतली आनी भितर तुजी सोबाय आसा तर बायलांनी ती सोबाय दिसताली केवळ तुज्या तोंडार मात्र न्ही तुज्या तुवें नेसलेल्या तुज्या मुस्तायकेचेर ती दिसतली आसा बार जाण कळीत ना हांव भितर नितळ आसा बायल्यान हांव वेचीक पोत दुकरां सांगत आसतना तो भितरी मेळ्ळो आसलो भायरी मेळ्ळो आसलो भाव भयणीनो पूण जेन्ना तो भितर नितळ जाता बायल्यांनी ताका सोबयता ताजो बापूय ऐका लुकास वांजेला वचो 15 वळ 22 आनी 23 लूक चॅप्टर 15 वर्स 20 to 23 जेन्ना तूं भितरली सोबाय तुजी वाडयताय आनी म्हणटाय स्विकार कसो मी हांवें फूल जिनेन म्हज्या सुखाचें दोळीन पडोवन वेच्या पयलें कर तूं हें तुज्या बावुल्लें फूल सोबीत आसताय बावुल्लें फूल सोबीत आसताय तें फूल केदाळ सोबीत आसता जडार आसून त्या जडांत हांव ताका जडांतलो स्वाद सार पोषण मेळटा वय मू त्याच भाशेन तुजें थंय तें आसा जाल्यार पोषण बायल्यान तूं फुला बरी सोबा जाय आतां एका त्या वेचीक पुताची ती ही काणी ऐका
पूण बापय बापोई आपल्या साकरांक आपण सांगितलं आपल्या साकरांक आपण सांगी लागलो वेग्गी वसा वेगी वसा आणि असलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाण पोळ्या निंगी दुकरां सांगता मेळ्यांत आसल्या पुताक वेगी वसा बापोय म्हणटा आसल्या पैकी उत्तीम दगलो हाण आज हे कित्याक तुझ्या मुझ्या आमच्या मोतीन तेन्ना आसल्या पैकी बऱ्यांतले बरें नेसोन आमी कित्याक जेजूस अशें येना आसल्यांत आज हांगा आसलें तुमकांच तुमी विचारा आज यंत कार्य जर तर हॉलांत आसलें तुमकां हॉलाच्या जेवणाक तुमी वचोंक आसलें आज थोडी तुमी अशेंच न्हेसोन आयिल्ल्या बरी येती आसल्यात गी तुमकां तुमी विचारा हांवें तुमकां न्हेसोंक सांगिल्लें विक्रमा खातीर आडलिना खातीर न्ही तुमच्या होरेता खातीर जेजू खातीर उगडापणच्या बुकांत आवास्वर 21:2 कितें सांगता का बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 21:2 आणि हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम होरेताक मेळोंक वेचे होरेताक मेळोंक वेचे होकले बरी होरेताक मेळोंक कशें आयलें वकाल तिके पळया हे तें देवाचें उतार हांगासा अस्तित्व रियालिटी या होरेताक मेळोंक ही वकाल कशी आयल्या तर त्या होरेताक मेळोंक तूं आनी हांवें आमी कशें न्हेसोन येजय खाली बायली न्हेसन मात्र न्ही भिये नाका किर्तन 29:2 सांगता साम 29:2 कसली नेसन तूं आनी हांवें नेसोन जेजूस अशी येजय म्हण देवाचें उतार सांगता का सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधना आर्टनेट करनी या म्हणून ना फॅशन करनी या म्हणून ना बरें करून मेकअप करनी या म्हणूंक ना थोड्यांक दुखता तुमकां थोड्यांक दुखता कित्याक म्हळ्यार हांगा वचून तोपता देखून तें तुमकां दुखता वाचती वळ परत्यान सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया पवित्र मुस्तायकी नेसोन सर्वेस्पराचे आराधन करा कशें ही वकाल होरेताक मेळोंक बऱ्यांतलें बरें नेसोन बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटात बायली सोबाय म्हळ्यार आकर्शण म्हळ्यार तें न्ही खंयच्या दुसऱ्या दादल्या आकर्शण करूंक ती येवना आपल्या पतीक मानवून घेवच्या बरें आत्तां वाचलें न्ही तुवें उगड्या म्हणच्या बुकांत वाचलें 21:2 नवें जेरुसलेम सर्गींत हांव देवान आयिल्लें जेरुसलेम ऐका आणि हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम हांवें देखलें होरेताक मेळोंक वेच्या होकले बरी देवाचें उतार सांगता होरेताक मेळोंक येताना होकले बरी तुमी मेळोंक येया न्हेसोन येया माथ्यावाच्या वांजेलांत आवस्वर 22:11-13 ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 22:11-13 त्या लग्नाच्या उत्सवाक एकलो आसलो तोय लोकां मदें बसलो पूण लग्नाची नेसान तो न्हेसोंक नासलो देखून राय कितें म्हणटा ताका ऐका सैऱ्यांक पळोवन राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसोन नेसनातलेल्या एकल्याक ताणें देखलो रायान ताचे लागीं विचारलें इश्टा लग्नाची नेसोन नासतना कसो तूं हांगा भितर मुझे उतार न्ही वपार जेजूची लग्नाची नेसन नासतना कसो तूं हांगासर भितर सरलोय पूण ताणें जाप काडली ना पूण देखून राय कितें म्हणटा ताचे हात तवळ रायान सांगलें तूं हांगा आसूंक फावो न्ही तो म्हाका मानवू आता त्या रितीन ताका साडूंक ना म्हजे मुखार देखून तूं हांगा आसूंक फावो न्ही देखून ताका बांदा हात पांय बांदा आनी बायल्या काळोखांत उडया आज हांव कित्याक म्हळ्यार उक्त्यान हांव सांगता बेरान नासतना सांगता जर तर कित्याक हांव म्हजो खरो भाव म्हणून खरी भयण म्हणून हे म्हजें कुटां म्हणून ह्या म्हज्या कुटुंबाचे सांदे म्हणून ह्या खातीर हांव आज अशें धैर्यान तांचे खातीर मीस भेटोवन आसा वो समराव हांगासर आचारण करनासा आज तुमकां देशांचें बोगाप आसलें जाल्यार तुमचो भाव म्हूण चिंतून भयण म्हूण चिंतून तुमच्या कुटुंबांत तसलें कार्य जाता तुमी कशी न्हेसोन येतल्यात तशें तुमी न्हेसोन येते आसल्यात म्हाका पळोवंक आसा म्हाका एक दीस पळोवंक आसा आनी तुमकां मेळोवंक आसा तुमच्या कुटुंबांत अशें जाता ना तुमी कितें आशेतात तुमी कशें तुमकां आसता नेटयतात गी म्हणून आज आमची ही भयणी अशी न्हेसोन आयल्या वेळार एका भावान विचारलें तुजें काजार गी जाप दिली त्या भयणीन म्हज्या भावाचें काजार ताच्या तोंडांतल्यान उतर आयलें म्हज्या भावाचें काजार
तरी संवसारांतले मनीस तुजे भाव नेंगी, संवसारांतली मनशां तुजे बहिणी नेंगी. जावं परत ही शिकोन आस खडक आसा तीख आसा, जावं परत तुमकां जायत्यांक पसंद ना, पण म्हाका भिरांत ना. तुज्या जेजू खातीर तूं कशें तुकाच तूं हाडून येताय. आज मात्र न्ही, हर एक शुक्रार सोनवार अशें न्हेसोन या जेजू खातीर. बऱ्यांतलें बरें, मनसुगेचें न्ही, फॅशनाचें. देखून आतां आयका दुसऱ्या वाचपान तो तुमची सबाय जायनाय. बायली म्हळ्यार हाजो अर्थ न्ही की तुमी कितेंय खेळटाना आमी खेळची मुस्तायकी न्हेसता. आमी गादोक आसतना बरी मुस्तायकी न्हेसून गादो कशी ना. त्याच भाशेन भाव भयणीनो, जेजूच्या पांय तळे येताना सरस्परा मुखार येताना वडोला आमी आयकलें. परतन वाचती वळू कीर्तन 29 आनी वळ 2, Psalm 29:2. सर्वेस्पराक त्याच्या नावाची महिमा दिया, त्याच्या नावाची महिमा दिया, पवित्र मुस्तायकी नेसून, पवित्र मुस्तायकी नेसून सर्वेस्पराचे आराधन करा. सर्वेस्पराचे आराधन करा. नाही कोणाक आकर्षित करून. हांव नितळ मनान आयला, नितळ काळजान आयला, नितळ कूड घेवन आयला, नितळ मुस्तायकी घेवन हांव आयला. कित्याक तेसलोनिकाकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 5:23 सांगता, तुजी कूड, तुजो प्राण, तुजो आत्मो तिनी निर्दोशी सांबाळलेली आसो म्हणटा. ऐका 1 Thessalonians 5:23. समाधान दिता तो देव, समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी तुमकां पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ताका स्वागत करचे खातीर. सोम्या जेजूच्या येणे तुजे ते म्हजे ते आमचे जावचे खातीर तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो. देखून भाव भयणींनो, निर्दोषी देवानी तुझ्या नेसनात दोष पळोवंक नजो. हेरांनी मात्र न्ही, देवानी जेजूनी तुझ्या म्हणजे आमच्या नेसनात दोष पळोवंक नजो. देखून सहज आतां फाटी दुसऱ्या वचपाक तुजी म्हजी आमची सोबाय भितरली सोबाय वाडटाना सडटाना भायरी ती दिसत जाय, फुलां बरी, फुलुल्ल्या फुलां बरी. देखून मुखार ऐका, तुज्यो करण्यो कसल्यो जाय बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोभ आणि शांत काळजाचो स्वभाव म्हणल्या अविनाशी मोतयाची. दुलोभ काळीज, शांत मन, मनसुगेची जिणी, खालतेपणाची सादी जिणी ती भायर दिसाची. भितरली तुजी सोबाय वाडटाना बायल्यान तुजी सोबाय फॅशनार परवाडना, मनसुगेर परवाडटा. आनी जी देवा मुखार अदीक मोलादी. आतां तुमी चिंतू म्हाका ती जाय म्हण, म्हाका तुमची गरज ना. असले मनसुगी, असले नेसन, असले भितरली सोबाय देवाक ती अदीक मोलादी, ताका ती मोलादीक. देखून पिद्रू आमकां ह्या भाशेन तयार करता. आनी मुखार ऐका, हे परी पुर्विल्ल्यो त्यो शेगुणी स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो. पळय शेगुणी स्त्री नेटयतल्यो खंय. ह्या परी पुर्विल्ल्यो शेगुणी स्त्री नेटयतल्यो. आमची पुर्वजां कशी वयतली मिसाक वताना मनसुगेचे नेसन नेसून येतले वय मू. आतांच्या बरी चेडवांच्या बरी फॅशन करणार तें दाखोवन आनी कितें दाखोवन येतलें. आज सकाळीं ताणें सांगलें स्त्रियांक साडयो कितल्यो मनसुगेच्यो आनी सोबायेच्यो. पूण आज नाका. आमकां पुराय आज पर आमचें जाता तितलें उणें उणें जालां. पुर्विल्ले स्त्रियो आपणाक नेटयतल्यो, आपणा नेटयतल्यो, देवाचेर त्यो बरवसतल्यो. देवाक मानूचे रितीन त्यो सोबयतल्यो, देवाक त्यो बरवसतल्यो आनी आपल्या गोवांक काल जातल्यो, आपल्या गोवांक त्यो काल जातल्यो. देखून आज त्या रितीन आमी जियेता न्हेसता जाल्यार गोवाक ताजे भर पडना. आज ताणें जोडुल्लें बायलेच्या भांगरा खातीर, बायलेच्या मुस्तायके खातीर, बायलेच्या सोबाया खातीर, बायलेच्या फॅशना खातीर सगळें खर्च करची गरज पडना. आज पळया न्ही गी सांबाळ उणो जाला, आमच्यो मर्ज्यो आनी गरज्यो सडल्यात. पण देवाचे उतर आमकां परत आमकां आमच्या उडासा काडटा, जागृत म्हणटा, सत्राय दिता. आनी अशें सारा अब्राहमा काल जावन जियेली, ताका ती धनी म्हणून उलो करते. वळ्यानी कितून पर्यंत काल जावंक आसा. सारा अब्राहमाच्या कुशीची बोरू, ताका काल जाली, विधेय जाली, मात्र न्ही कितें म्हणून ती ताका धनी म्हणून धनी म्हणून लेखतली.
सारका संसार सदनी आसा सरपदवेदार देव पूण स्त्रियेक ताज्या बरी तावन कुशीन तावन काडला देखून ताणें सांबाळूंक आसा मोग दाखोवंक आसा देखून स्त्रियेनी तो मोग दाखोवन धनी म्हणून लेखूंक आसा सगळें कांडी म्हाका वेळना जाल्यार घोवाक बायलेचेर अधिकार आसा म्हणटा देवाचे उतार देखून बायलेन घोवाक आपलो धनी म्हणून लेखी जाय तुमी बरे जिणे जियेशात जाल्यार आनी कसल्याची बिरान दरिना जाशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जाले तितलेंच आमकां बिरांत देवाची मात्र आनी बरी जिणी आमी जियेता देवाची बिरांत दवरून आमी जियेता आमी देवाची भुरगीं जाता आतां स्त्रियांक तितलें सांगिल्ल्या उपरांत घोवांक एक सत्राय दिता पेद्रू कितें ती तेच परी तुमी गोवानो स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणले मनान दवन हय ती खाली एक बोर मात्र चिंतूंक गेल्यार ना देवाच्या उतरा प्रमाणे ती अस्कत तूं ज्या कुडीन तितली हाडां आतां तुका घटमोट करन तुका बोळवंत करूंक देखून तो तुमी जाणात एक स्त्री कितली आबाल म्हणून अस्कत म्हणून दादल्यान झगडल्या बरी दादल्यान फायट केल्या बरी स्त्रियेक फायट करूंक जायना ती अस्कत कुडीन ती अस्कत तिच्या मनान ती अस्कत तिच्या काळजान ती देवाचे उतार सांगता देखून गोवांनी दादल्यांनी स्त्री दादल्या प्रास अस्कत म्हणले मनान दवन तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया तांकां पयलें सुदारसून जियेया देखून हांवें ओडोक सांगलें तुज्या पांयांत हांव ताका काडूंक ना तुज्या तकलेंत हांव तिका काडूंक ना तुजेर अधिकार सोलोवंक ह्या तिजेर गुड्डावन पांय पोंदा दवरूंक तुज्या बरी हांव तिका काडला म्हणजे तुज्या खांद्या पोंदा तिका सांबाळचे खातीर तुज्या काळजाच्या लागसिल्या त्या जाग्यात हांव तिका काडल्या देखून तिजो मोग करच्या खातीर आज हें सारकें सगळ्यांक समजल्लें तर कुटुंबा जिवितांत कितलो संतोश आसता मात्रणी कितली दादोसकाय आसता आनी मुखार तुमचे सवे एकच जिविताच्या देण्याच्यो 6 दायजिन्यो जाल्ल्यान तांकां मान दिया पयली तुजे दायजाचो वांटो तिजो तुज्या जिवितांत कितें आसलें आमी तुज्या जिविताच्या देण्याच्यो 6 दायजिन्यो पयलें तुजें दायज तिचें आनी तिचें दायज तुजें ती तुजें दायज तूं ताचें दायज दायज म्हळ्यार समजता तुमकां दायजी म्हळ्यार आमकां आसली ग्रेस्काय दायज देखून तुमी जाय एकामेका दायज न्ही तिजें भांगर तुजें दायज न्ही तिच्या वांट्यार आयिल्ली कितें आस्त तुजी दायज ती सुद्दां आसा तुजी दायज वडोल आमी सांगलें मोतयां प्रासड मोलादीक भांगारा प्रासड मोलादीक भांगारांत तुका मोग मेळटाय जाल्यार 2 बसा न्ही भांगार 2 बसा तुमच्या दोळ्या मोग मेळटाय भांगार 2 बसा कुजना तो रांदून वांडले तुज्या पांया तळे येता पळया पयशे जाल्यार 2 बसा आनी सांगा ऑर्डर तूं मसाला दोसाच येता पळय घरा कडेन बायल नातल्यार हॉटलांत वचून न्ही पयशे दिवन तें कोणी घेतात म्हळ्यार हांगा सांगूंक हांव कितें खुशी व्हरता म्हळ्यार पळया न्ही तिका पयशांचो जागो ग्रेस्कायचो जागो न्ही तिकाच ग्रेस्काय म्हणून आपणाय तिकाच व्हरतें दायज म्हणून आपणाय म्हणटा देवाचें उतार आनी माने हाचे वरवीं तुमचे मागणे फळादीक जावं खंयची अडकळ आसची ना देवाक मानवाता जाल्यार तुमचें खंयचेच मागणें फळादीक जायनाशें रावचें ना कित्याक त्याच कीर्तनांत कीर्तन 128 मागीर मुखार ऐका जर तूं सरस्परा भिवन चलताय ताच्या वाठांनी चलताय तुज्या वावराचें फळ तुका मेळटा मात्र न्ही तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन फळादीक दाखवाली सारकी खंय तुज्या मेजा भोंवतणी तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी खंय मात्र न्ही आशिर्वाद तुमचे देवान येतलो म्हणटा देवाचे उतर ऐका Psalm 128 वर्स 2 तावन ऐका मुखार तुझ्या हाताच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटलें सुख संतोष तूं बगूंक पावतलोय तुज्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवाली पळया न्ही आशिर्वाद पळया देव भक्त तुका आसा देव बिरान तुका आसा जाल्यार तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन फळादीक दाखवाली सारकी जातली तुज्या मेसा भोंवती मात्र न्ही तुजी भुरगीं तुज्या मेसा भोंवती तुज्या घरांत तुज्या सांगाता तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या बरी पांचवी जिवाळ जावन आसतले आतां भुरगीं खंय आसात एक एकल्याच्या कुडांत एक एकली आसात हे गो हे रे कोणी येनात ते पुसूनच आसात ते आयल्यारी हांगा दवरून तूं पुसून तूं
आज कित्याक कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद ना, ना आवय बापायक देव बी रावता, ना भुरग्यांक देव बी रावता, ना भक्त. म्हाका सांगून बेजार जाता. हांगा इतली सतां उगड्या बी जाल्ल्या उपरांत कितें देवाक मानता, कितें देवाक मानना म्हणल्या उपरांत जागो बदलतना, गांव बदलतना, देश बदलतना आमचें सगळें बदलता. तुमची भुरगीं तुमच्या सांगात कुटुंबांत आसतना कशीं आसलीं, इस्कालाक गेल्ल्या उपरांत कशीं जाल्यांत, काम मेळ्ळ्या उपरांत कशीं जाल्यांत, परगांवाक गेल्ल्या उपरांत कशीं जाल्यांत म्हणल्यार एक घडी तुमीच चिंतून पळया. त्या दाळ तुमकां समजतलें खंय सर्गी कितेंगी सुकलां. देव बिरांत आदारची ह्या देवाक मानवून चलचें खंयगी सुकलां. मागीर तांकां भास दिवंक देवान फाव केल्या भुरग्यांक तुमी भावार्थांत सांबाळटल्यात गी, तांकां देव बिरांत येवन वाडयतल्यात गी म्हणलें सवाल तांकां आसा. देखून आज देवाचीं भुरगीं आमी जायचे जाल्यार भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकले ताका तुमच्या जिवितांत स्वागत करा. कोणाक? ऐका जोहान्स वांजेल अवस्व 2:1-11 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 2:1-11. काना शहरांतले लग्न. 2 दीस उपरांत गलिलियाच्या काना नगरी एक लग्न असले. नगरी काना शहरांत सभार जाणां हांव कित्याक उल्लेख करता म्हळ्यार तुमकां तुमच्या मतीन तरी गाजे इगर्जेंत काजार जाल्यार लग्न जाल्यार मात्र तांचे रस्पर जाले. हांगा जेजूच्या काळाक खंयच्या इगर्जेंत सिनागोगांत आनी खंय काजारां जावं नात. देखून आज धैर्यान सांगलें तुमकां खंयसरी तुमकां अवकाश नाल्यार हांगासर हांव अवकाश करून दिता. काना शहरांत काना नगरी एक लग्न जालें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे असले. पूण त्या लग्नाक तांचे रेस्पेर करूंक जेजूक आपोवंक ना भियेनाका. आनी साबारपटी सांगलें तुमकां दुखता या तुमकां तिके तोपता जावं पुरो आब्रामाचे रेस्पेर कोणें केल्लें, इसाकाचे रेस्पेर कोणें केल्लें, जाकोबाचे रेस्पेर कोणें केल्लें, दाविदाक इतल्यो हजारांच्यो बायल्यो आसल्यो रेस्पेर कोणें केल्लें. आज संप्रदाया प्रमाणे ह्या वडिलांक आनी कांय समाजाक भियोवन आज आमी जायते बरेपण आदारचे वांटो आमी होगडायल्यात. देखून आज हांगासर जाल्लें कार्य सगळ्या संवसाराक कळोवन दी. ह्या फुडें कोणाक असले समस्या आसा जाल्यार हे हांगास सोम्याच्या पांयां तळा तुमकां सगळें उचित भियेनाकात. सरस्व तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. देव बाप पूत पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. ताजी फर्जा तुमकां बरें मागतली. ताजी एकवटांत आसलेली तुमच्या सांगात आसतली ती तुमची दाजोसकाय जातली, तुमचो संतोश जातलो, तुमचो एकवट जातलो. देखून काना नगरांत एक लग्न असले. लग्न आशिल्लें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे असले. आपोवणे. देखून हांव पयलें आपया जेजूक ताच्या शिसांक आपोवन ताच्या जेजूक आपोवंक ना जाल्यार कांय जायना. अजापान जायना, सारकें जाणा जाया. तुमी ह्या जाकांक आपयतात, तुमी श्रेश्ठ ह्या जाकांक आपयतात, तुमी व्हडल्या व्हडल्यांक आपयतात, पूण जेजूक जर तर तुमी तुमच्या लग्ना जिवितांत आपोवंक ना तर खंय सासर ह्या अजापान जायनात, जावची नात. देखून व्हडल्या व्हडल्यांनी पुराय आशिर्वादीत केल्ली पुराय लग्नां जायतीं लग्नां गेल्यांत फडल्यांत. कित्याक तांणी व्हड व्हड मनशांक स्वागत केल्लो, पूण जेजूक तांच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत काजारी जिवितांत तांणी स्वागत करूंक ना. देखून ती पडल्यांत. आज हांगासर भाव विक्रम आनी एडलीन तांणी करी जे स्वागत तांच्या ह्या लग्ना जिवितांत, तांच्या काजारी बेसांत, तांच्या कुटुंबा जिवितांत कोणाक? जेजूक. उरले येवन दीत येनासर रावून दीत, ताच्या कुटुंबाचें ते येवन दीत येनासर रावून दीत, कांय फरक पडना. आयिल्ल्यांकी सांगता येनातल्यांकी सांगता तुमी येयात येनात आसतना रावात, कांय फरक पडना. कोण हे तांच्या जिवितांत येवंक जाय? मरी आशिल्ली, मरी वरी कांय करूंक जावना. हांगा मरयेच्या भक्तांक हांव उक्त्यान सांगता मरी आशिल्ली पूण मरये वरी कांय करूंक जावना. दुखता जाल्यार दुखोवन दी तुमकां. कित्याक हे साकर येतात मरयेसरची. मरी कितें करता ऐका. थंय वायन उणो पडलो. वायन उणो पडलो. तेदवा जेजूचे आवयन ताका सांगलें. कळ्ळें न्ही गी. ते वचून आवयक सांगतात. आवयक सांगलें तांचे लागीं वायन ना. तिणें वायन करून दिलो न्ही गी. हांगाच्यो स्त्रियो पळय बरें रांदून दिता तशें मरयेन वायन करून दिलो. तिणें वचून जेजू सांगता. जेजू कितें म्हणालो?
जेजून तिका म्हळें, बाये, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? तुझो हुस्को म्हाका कित्याक? सीधा सांगले आपल्या आवयक, तुझो हुस्को म्हाका नाका, आतां तिजो हुस्को ताका नाका. देखून तो मरी कितें सांगता साकरांक? तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, जेजूक सांगो ना, साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें वसा सांगता? ताजेच अशी वसा, म्हाका सांगा नाका, ताका सांगा. आजी तेंच सांगता मरी, तिनेच खुद्द सांगला हांव सरस्वतीची साखर न्हू, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हण तिनेच काल ती मान घाल्या आनी ती देख आमी काणयोच्या बदलाक आमी तिजे सशी जावता. ती तुका म्हाका आमकां कितें सांगता? तो तुमकां कितें तो सांगता तुमकां कितें सांगता? तें करा. आनी ताणें कितें सांगलें आसा? मरयेक सांगू ना ताणें, साकरांक सांगलें. कितें सांगलें? जुदेवांच्या सुद्दाचाराच्या दस्तुरे प्रमाणे एकेकान 2-3 कळशे सोबचेत आसले, फातराचे 6 मांडे थंय 6 दवरले. मांडे थंय दवरले खाली आशिल्ले. जेजून साकरांक सांगलें, जेजून सांगलें. कोणें सांगलें? कोणाक सांगलें? मोरयेक सांगू ना, अळे तूं तांकां सांग म्हणून. देवाचे उतर सारकें नियाळ करा, सारकें समजून घेया. ही पुट्टू काणयो न्ही. जेजू काय एक काल्पनीक व्यक्ती न्ही, चारित्रीक व्यक्ती. हिस्ट्री, हिज स्टोरी. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी मोरयेन सांगलें, तो कितें सांगता तें कर. आजी विक्रमाक आनी आडले ना तेंच सांगता, मोरी जावं दी, हांव जावं दी, कोणी जावं दी, आमी कितें सांगायचें तांकां? अरे तो कितें सांगता तें करा, तुमी एडवायस दिवंक वचनाकात. आतां एकलो भाव आयिल्लो तुमच्या हांगा मदें बसून आसा, म्हाका मेळोंक जाय, उलोवंक जाय, आमचे समस्या आसात. कांय जायना, तो कितें सांगता तें करा, नाजाल्यार कांय जायना. तें 5 दिसांचे रेत्रेक फाल्यां हांव सुरू जाता, ये या म्हळें हांवें तांकां. त्या चड तुमचे समस्या तिरसातात, खंडीत तिरसातात. कित्याक म्हजे समस्या पुराय तिरसिल्यात की तुमचे तिरसिनात. तो तुमकां सांगता की तें करा. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा आनी ते खांड पर्यान भरले. खांड पर्यंत पळय न्ही, फुल उणो पडला, तितलो उणो पडला. आमच्या जिवितांत सगळें खाली जालां, सगळें खाली जालां न्ही. खांड भर पर्यंत बरा म्हणालो. भरलें. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतले थोडें काडा. ताणें वचून हात सयत घालूंक ना. ताणें सयत वचून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे म्हणून आशिर्वाद सयत घालूंक ना. खाली ताणें सांगलें, उतार. ताजें एक उतार. ताणें सांगलें, ताजें उतार. ताणें सांगलें, आयकलें आनी तूं पाळटाय तर अजाप जाता तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. ताणें सांगलें, तुवें आयकल्लें, तूं आनी हांव आमी पाळटाव तर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत जातात अजापां, वेजमेतां. जेजू अजापां सोदे, जेजू दिता म्हाका जीव. जेजू अजापां सोदे, जेजू दिता म्हाका जीव. सोडलें निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतान चलयलें. सोडयलें निवारलें, काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतान चलयलें. जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. जेजू बरी कोण आसा, जेजू बरी कोण राखता. अजापां वेजमेतां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां वेजमेतां अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. जेजू सारको कोणी, जेजू सारको कोणी ना. कोणी ना आसचो ना, येवचो ना. देखून आज तुमच्या जिवितांत ते अजापान जायचे, विजमितान जायचे, अस्वर्यान जायचे, महत् कार्यान जायचे, देवाक मानवची हें जायती महान कार्यान जायचे. तर तो सांगता तें करा. एकच उतार. आनी तो कितें सांगता? ताणें सांगलें, काडा व्हरा. आजीचो सांगता ताजें उतार. ओता तुजें हांव पाळटलो, ओता तुजें हांव मानतलो, ओता तुजें हांव पाळटलो, ओता तुजें हांव. देखून सकट विजमीस जाल्यात आनी ते व्हरून वेतात. कोणासाची व्हरून वेतात आयका? जेवणाच्या कारपेऱ्यान वायन चल्लें उदक साकून पळयलें. तो कोणसो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें.
उदक उपसून वेल्ल्या साकरांक मात्र ते कळीत असले. देखून ताणें होरेताक आपोवन तांचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यारी उंची वायन पयलो वांटा. पळय मनीस दिता कसलें दिता, देव दिता कसलें दिता, तुका आमकां समजाच. आमी मनशाचो आदार सोदता न्ही, भिकेचें भाव भयणीनो. मनशां आतां न्हू हाजेर ताजेर हांचे ताजेर विश्वास दवरून आमी आशेता, आमी हें जोडूंक या घेवंक पळयता, आमकां मेळचें भिकेचें. पूण देव दितना आमकां दिता बऱ्यांतलें बरें. आसा न्ही एक सांग न्ही, जब भगवान देता है छप्पर पाड़ के देता है. बऱ्यांतलें बरें. आज हांव धैर्यान सांगता सगळ्या संवसाराक कळून, बऱ्यांतलें बरें ताणें म्हाका दिलां. बऱ्यांतली बरी जन्मय, बऱ्यांतली बरी धेनी, बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटात, हर एक बऱ्यांतलें बरें ताणें म्हाका दिलां. आनी कोणीय काडूंक शकचो ना. कोणाय बरी तें लुटूंक साथ जावचें ना. कित्याक ताणें दिल्लें वस्तू रुपार न्ही, ताणें दिल्लें देण्या रुपार, जन्मा रुपार, मोगा रुपार, कृपे रुपार, शांती रुपार, समाधान रुपार, काकुलते रुपार, मात्र सक्ते रुपार, उजवाडा रुपार. आज ते जोडूंक तुमकां हांगासर जेजून हाडलां. तर बाबा विक्रम आनी भयण आयडलीन, जेजूक तुमचो सांगातीकान घेया. तो तुमच्या सांगाता आसा तर, तुमी ताच्या सांगाता आसा तर खंयच तुमी विचारची गरज ना. तुमच्या गरजां तो तुमकां पावतलो. फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता न्ही, वस्वर 4 आनी ओळ 19. फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रां वस्वर 4 आनी ओळ 19. जेजू क्रिस्तातय तुमकां असलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांत उदारपणी पावतलो. तुमच्या गरजांत पळय सांग पावल सांगता तें सुतार आज हांव तुमकां दिता. तुमच्या हर एका गरजांत जेजू तुमकां पावतलो. त्याच जेजूच्या नांवान ताणें बसयलेलें तें जिवीत बरोवन ओमतो जमा पावन तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, मात्र तुमच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी कोणाक तुमी जेजूक सांगाता घेवन जेजूच्या एकवटान दवर कुशी व्हरता सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालूं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोचो घे दयाळ बापा, घे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. घे दयाळ बापा, घे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. भुरग्यांनी मोगान भेटोचो घे दयाळ बापा, घे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. घे दयाळ बापा, घे मोगान आमकां जिवीत तुका सुखान दुखान. म्हज्या भावांनो आनी भयण्यांनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपच्या बेचादवाक सर्वेस्पद मानून घे. सर्गीच्या मोगळा बापा, तुज्या नांवान या लग्ना बेसांत एकवटलेले या तुज्या भुरग्यांचेर विक्रमाचेर आनी आडलिनाचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव. तशेंच सदांच आमी ह्या एकवटांत हांगा आसले सर्वांनी आसून तुजी करी भुरगीं जावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय.
हे मागणी आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो आमची काळजां भारुया आमी ते सर्वेस्पराकय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुखाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडून ताका आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खर म्हज्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंतान उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पोत परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगता सांगा ती तुज्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबारांचो सर्वेस्व तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेचार उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरे जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सोसणी कराराचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसोतान समेज मनशां पासून ते वारोवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबा तसो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासो आनी ताच्या पुनः जिवंतपणासो आमी भक्तीपण उडास करता उजवीत सोंड ही सडवणची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुड्यान रगसेवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून वळखाले बावट तसो आमचो बावट गट खातीर कर त्यास एकवटांत आमी जेशें कर त्यास उजवाडांत आमी सलाशें कर त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां आमरे देवाचे मे सांगाती बगेन दरनुतान सर्व काळी तुका मनवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं तळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां सरस प्रासर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मानाच्या हातांतले नातार मरणांतले सर ताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्त्या पिड्यो शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सुस्निकाय कुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे बरोवशा आणत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार का कोतीन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो तुमचे सुवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्टी आनी कॅस थाडीना जावं पूण तुज्या कोलतेन आमच्या आत्म्याचेर आनी कुडीचेर तशेंच आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकेन वखात तेंच जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे नेमा सर्वांचे पाप काडटात ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सुम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो खरो जेजू तुजो मोगतो बरो निजायकी वर्णक फावो जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो खरो जेजू तुजो मोगतो बरो निजायकी वर्णक फावो जेजू तुजो मोगतो बरो लुंगायना लांबायना क्रिसनेला उंचायना गोडायना कोण तो सांगा लुंगायना लांबायना क्रिसनेला उंचायना गोडायना कोण तो सांगा कैसरी तुका मेळसोना कोणी तुका दिवचोना कैसरी तुका मेळसोना कोणी तुका दिवचोना सगळो संसार भोवल्यारी जेजू सारको दुसरो ना सगळो संसार भोवल्यारी जेजू सारको दुसरो ना जेजू तुजो मोगतो बरो जेजू तुजो मोगतो खरो जेजू तुजो मोगतो बरो निजायकी वर्णक फावो जेजू तुजो मोगतो बरो प्रार्थुया वर्तो संतोष आनी आनंद तुवें आज आमकां दिलाय सगळींच्या बोमोगळा बाप्पा तुज्या नांवान तुवें सांगात हाडलेली तुजी भुरगीं विक्रम आनी एडलीन ह्या काजारी बेसांत लग्ना बेसांत पवित्रपणाच्या जिवितांत तुज्या पुता जेजूक सांगाता घेवन ती आयल्यान सदांच वो सांगात तांणी जोडून एकवटांत आसूंक आनी तुजो सुभाम आशिर्वाद तांचेर पडुल्या वरवीं तुका खऱ्या निजा देवाक ती साक्षांत जिवंक तूं तांकां करपा दी तांचेर आनी आमचेर सर्वांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या त्या मॅक्स केटरसांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या सहदानीचेर तशेंच सांगा येवन सोम्याच्या एकवटांत आयलेल्या सर आमच्या भाव भयणांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बसून याद क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडकार सगळे